4 मतदारसंघ एसटी खातीर रिझर्व करता अशी अधिसुचोवणी 2027चे विधानसभा वेंचणुके आदी काढात नाजाल्यार राज्यव्यापी आंदोलनाक दुसरो पर्याय ना एसटी समाज भावांनी सरकाराक शिटकावणी दिल्या। आनीक अल्टिमेटम दिवचे नात, कृती करतले अशें एसटी समाज फुडारी प्रकाश वेळीपान सुनायला। गावडा कुणबी वेळीप ह्या लोकांक एसटीचो स्टेटस मेळ्ळो आनी तो मेळोवपा खातीर गोंयच्या कारभार वेगळी ऑर्गनायझेशन आसली ह्या सगळ्यांनीच खूब अशे प्रयत्न केले, खूब अशे खटपट केले, खूब असो त्याग केलो आसा। आनी 2004 गोंयचे वेगवेगळे ऑर्गनायझेशन आसात ते एकठांय हे ऑर्गनायझेशन सुरवात केलें आनी ते ऑर्गनायझेशन केले नंतर गोंयांत उटा संघटनेन खूब अशे एक्टिविटी केल्यो। उटा संघटनेन सुद्दां आपले 12 डिमांडाचो चार्टर गव्हर्नमेंट, सेंट्रल गव्हर्नमेंट, स्टेट गव्हर्नमेंटाक दिलो आनी हेजे खातीर मेळोवपा खातीर गेल्ले ऑलमोस्ट 23 इयर्स खूब अशे खटपट केले आसा, प्रयत्न केल्ले। तुमकां खबर आसा ह्या उटा संघटनेन रथयात्रा काडली, त्या संघटनेन विधानसभेचेर भव्य असो मोर्चा व्हेलो, ताजे नंतर बाळ्ळेचे प्रखर अशें आंदोलन जालें। ह्या आंदोलनाक बाब मंगेश गांवकर आनी दिलीप वेळीप यांचे बलिदान जालें। बाब रमेश तवडकर, गोविंद गावडे, मालो वेळीप, प्रकाश वेळीप, वासुदेव गांवकर हांकां जेल जाली, कोर्ट कचेरी जाले, सुप्रीम कोर्टाक सुद्दां पावले। तरीक आसतना 4 इलेक्शन आमकां चुकली 2007, 2012, 2017 आनी 2022 आनी आतांचे इलेक्शन जे आसा 2027 हे ड्यू आसा आनी हे 27 मेळोवपा खातीर आमचे उटा संघटनेचे डेलिगेशन अलॉंग विथ द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी बाकीचे तेजे ऑफिस बेअरर, पार्टीचे ऑफिस बेअरर हांकां घेवन 2024 दिल्ली होम मिनिस्टर श्री अमित शाह हांकां मेळ्ळे आनी त्या वेळार तेणी आमकां एश्युरन्स दिल्ले 2027 पयलीं हे जे गावडा कुणबी वेळीप गोंय आसात तांकां आमी रिजर्वेशन दितले म्हळ्यार दितलेच। दोनूय पार्लिमेंटाक, लोकसभे आनी राज्यसभेक हे पास जाले। आमची राष्ट्रपती आसा ताका एसेंट दिल्लो आसा। गॅजेटाचेर 13 ऑगस्ट 2025 जाल्ले, ऑलमोस्ट जावन आज 1 वर्स जाल्लें आसा आनी हेजे नंतर सुद्दां आमी परत एकदां आमचे डेलिगेशन माननीय मुख्यमंत्री जे आसात, आमचे आमदार जे आसात, स्पीकर गणेश गांवकर, रमेश तवडकर, गोविंद गावडे हांकां घेवन परत होम मिनिस्टर मेळ्ळे आनी ह्या संबंधी सुद्दां आमकां एक एश्युरन्स दिल्ले की जात तितले बेगीन हे आमी तुमकां गोंया खातीर हो कायदो लागू करतलो। आयज एक्ट जाल्लो आसा, एक्ट जावन सुद्दां 1 वर्स तो फुडें वचना। हेजे बद्दल आमकां खूब अशी शंका दिसता की टायम शॉर्ट उरले कडेन आसा, इलेक्शन ड्यू आसा सादारण जानेवारी फेब्रुवारी आनी म्हणून उटा संघटनेची आमची मागणी आसा की हे जे रिजर्वेशन गोंया खातीर आसा, ऑलरेडी 4 इलेक्शन आमकां चुकली, हे 5वे इलेक्शन एट एनी कॉस्ट हे आमकां मेळपाकच जाय हो निर्धार केल्लो आसा। 2027च्या वेंचणुका आदी एसटींक 4 मतदारसंघांनी रिझर्वेशन दिवपाच्या मुडात सरकार आसा अशें दिसना। उरफाटो गोंधळ तयार करून समाज भावांचे लक्ष दुसरे कडेन वळयता असो आरोप गोविंद शिरोडकारान केला। आता मेरेन सरकारान आमकां गृहीत धरल्यात। सरकारान अजूनय एसटी समाजाच्या आंदोलनाची तांक लक्षात घेवंक ना अशें दिसता अशें शिरोडकार म्हणटा। सरकाराक इंटेन्शन पळय जाय तूं सरकारान एक्ट नोटिफाय केलें इन 2025। आता खऱ्यानच तांकां इंटेन्शन आशिल्लें वो पॉलिटिकल बील आशिल्लें जाल्यार अपॉइंटेड डेट कित्याक नोटिफाय करूना जेन्ना एक्ट नोटिफाय करता तेन्ना। हातूंतल्यान गव्हर्मेंटाचो खंय तरी हिडन एजेंडा आसा सिद्ध जाता न्ही, ना जाल्यार सरकाराच्यान इवन आतां आमच्यान बॉल मारतात, आमी एजिटेशन करतात, 1 वर्स रावपाक गरज ना। एक 4 दिसां भितर कित्याक दिस जस्ट 4 लायन नोटिफिकेशन, जस्ट नोटिफाय द अपॉइंटेड डेट ऑफ रिएडजस्टमेंट एक्ट। व्हडलीशी पार्लिमेंटाक आनी कोण हेची सल्लो घेवपाक गरजच ना। हो जो इश्यू जो आसा हो कोणाचो आसा, गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाचो आसा, लक्षात घ्या। आता आमच्या मिनिस्टरांक आमचे जे कोण इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आमचे आसा तांकां वचून हो आमचो जो सीएम जो आसा परतून बाबा आमचो हांगासरलो हेजो प्रेसिडेंट जो आसा ताणें ह्यो सांगत आसा दितात म्हणटा। अरे बाबा पळय, आयज सांगूंक तुमकां सोदता आमी गव्हर्नमेंटाक, आयज आमी तुमकां तारीख दिना,
अल्टिमेटम दिना तुमकां आमी. दीस इज अ फायनल. प्रत्येक दीस हो आमचो तुमच्या खातीर अल्टिमेटम आसा हेची ह्या सरकारान जाणीव दवरची. आमी म्हणटाले न्ही पयलीं 10 दिसाचो टायम दिता, 15 दिसाचो. नो, आमची एक्टिविटी आयज पासून सुरू जाली. प्रत्येक दीस काउंट करा तुम्ही, हो आमचो अल्टिमेटम आसा. सरकाराक जर ह्या समाजाची गरज आसा जाल्यार ज्या टायमा पिरियडाक फायनल नोटिफिकेशन काडचे अपॉइंटमेंट डेटची टायमाक ना. तुम्ही केन्ना काडपाचे अपॉइंटमेंट डेट काडा, पूण इलेक्शन कोड लागचे पयलीं आमकां 4 नोटिफाय करून दिया. तोपर्यंत हो मुवमेंट थांबता. सरकारान आनी आमकां बाबा आमी तांकां रावतले अंकी डेट आमकां दिला तेंच्यांनी, तोपर्यंत आमी रावुया असलें कांयच ना. कळ्ळें न्ही, असलें कांयच ना. ओके, थँक्यू.